म्हाका कांय जायना रे कोऱ्यांतूच जायना तुवेंनूच सगळें पळय कितें जालां तें तुमी हें वळखीरून दवरल्या आनी हें पळयल्यार तेका पळयल्यार तें आदार जाता साम पळोवपा ना तेजो आनी म्हाका सांजू ना कसो सामको भुरग्यां मागीर पंचवीस भुरगीं सांगता या आमी वचोन मरया म्हणटा खंय जाल्यार आमकां जीव नाका मात म्हणटाय ती भुरगीं सांगताय पळय आमकां दोन दात लागल्या कांदो समोर काडलो मात जालो रे कांदे नासलेलो लागता लागली तोंडा हात घातले आनी ते कसो कॅप्चर करून धरलो तेन्ना हांव जीव आसोवपाक लागली हे तेगे दोन दात हे रोटी रामदास शेळीफ म्हाका पयली चवथी दोन पयली दीस अश्वलान खाल्लो आसा हांव सांगूंक सोदतां की म्हाका आजून कोणी कांयच हेल्प केलें ना कांय केलें ना ते दीस अश्वलान खाल्लो तेन्ना म्हाका हांव कसो भशेन तेजी सुटका करून येयलो सगळे हाती बिती सगळे भास काडल्या हाती कंप्लीट फ्रॅक्चर तकली कंप्लीट फ्रॅक्चर आसा ते ऑपरेशन केलें हातीचें तकली फुल्ल शिंगली आहा आतां म्हाका उलोवपाक सुद्दां सारकी कांय कितें उलयता तें कांय समजना तेन्ना म्हाका आजून कोण हांगा पावल्ली कडेन ना तेन्ना म्हाका कितें हेल्प करचो अशें म्हणून हांव सांगतां फॉरेस्टाक अश्वलान म्हाका अटॅक केल्लो हांव चवथी लागून सुपारी काडपाक गेल्लो सुपारीक दोन झाडां एक झाडां काडली आनी एक झाडां काडपा आसली ते काडून देंवन सकयल देंवतकीच पयलें अश्वान फुडें आयलें आनी म्हाजेर अटॅक केलो अकस्मात हांव पयलो नासलो तेका तेन्ना लगाली झटाफट जाली कस भशेन हांव तितके लडून हाती बिती सगळ्या लागले आहा तेन्ना हांव कस भशेन लडून तेजेर कसो जीव आस्त घट धरून येयलो आसा हांव कस भशेन रस्त्यार येयलो रस्त्यार आनी बोग भरपूर मारली कोण ना कोण तरी म्हाका व्हरून पावयतलो अशें सकयल कोण एक दोग जाण भुरगीं येयले म्हाका घरा कडेन हाडून सोडलो आनी मागीर तेंच्यांनी 108 मारली 108 मारतकीर ती म्हूण 108 बेगीन पावना प्रायवेट गाडी करून अर्द वाटेर सुद्दां व्हेलो म्हाका मागीर थंयसान 108चेर हांगा कॅफे पावलो कॅफे तेंच्यांनी मागीर थंय तें रगत भरपूर वयतालें म्हागेलें तें मातशें बंद करपाक प्रयत्न भरपूर केले तेंच्यांनी आनी मागीर मडगांव व्हेलो बोंबोळे मडगांवच्यान मागीर बांबोळी व्हेलो म्हाका डेली म्हाका ते धाडला आहा डेली आतां म्हाका हें करून सांगलें ड्रेसींग कर म्हणून डेली सकाळचो ड्रेसिंगाक वयता हांगच्यान कॅफे वयता म्हाका कॅफे आपयला कित्याक हांगा मातशी सादी आसा ही कॅफे मातशें तें बरें डॉक्टर सद्या आजून पर्यंत म्हाजे फुडें कोण पावल ना सांगपा हेल्प करतले म्हणून आजून कांय खबर ना कांय सांगपा सुद्दां कित्याक गव्हर्मेंटान आजून पर्यंत कांय एक्शन घेतली ना तेंच्यांनी हें करून घेवपाक जाय आसलें फेन्सींग लायट जावं कितें करून घेवपाक आमकां सोडपाक जाय आसलें जाल्यार तेंगे जनावरां आसा तीं आमचे एरियेक येवपाक शकनासलीं म्हाका अशें दिसता